म्हाका अथॉरिटी ना. पूण एक विशय ताचे हांव जाल्ली चूक ती आज तुमच्या मुखार सांगूंक जाय. थोड्यांक गुर्त आसतली गुर्त नासतली सांगूंक जायना. पूण तुमकां वॉट्सॅपार आले व्हिडिओ लायल्या जावं लंडनात जाल्लें कन्वेन्शन आनी त्या कन्वेन्शना वेळार ताणें दिल्ली शिकोवण एक फडकिरी शिकोवण हेरेज कितें हेरेज तो म्हणालो पोरण्या सोल्ल्यांत दाद उपादेश दिल्लो देव आसा पळय. मोयजे लागीं उलयल्लो देव, दाविदा लागीं उलयल्लो देव, सलमाव लागीं उलयल्लो देव हो देव न्ही. तो देव न्ही. देवाच्या रुपान आसुल्लो सैतान. सतगी सतगी कोणी म्हणे सांगलें की सत न्ही म्हणून दोगेच रावल्यात की हे सत न्ही. कित्याक ही शिकवण दुसऱ्या शतमानांत एकल्यान सांगल्ली मार्शन म्हणल्यान सांगल्ली आनी त्या वेळार त्या पवित्र सभेन आपोस्तल आसल्या वेळार ताणी ती सांगल्ली हें चूक हें सत न्ही. पूण 2025 येताना एकलो येवन हे सांगता आसा फक्त आनी आमी शिकतो. कित्याक आमी आमचो बायबल आसलो आमी आमचो बायबल आसलो जाल्यार आमकां सारकें पारखूंक समजतें आसलें. देवाचें उतर घे वय की न्हय की म्हूण समजतें आसलें. आमी आयकूनचें दुसऱ्यांचें उतरां मात बायबलाचें उतर आमी नीज जावन वाचलें जाल्यार आमकां कळटें आसलें. आनी थोड्या म्हयन्या आदीं तें आतां यूट्यूब चॅनल बंद जालें ताका कळटा कोण म्हूण कळटलें. पात्रांव म्हजो इश्ट जाल्यार ही चूक जाली सकाळचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार सांगना जाल्यार हांगासर कितें सांगलां देवाची हुजीर आनी जशे जिव्यांची तशे मेल्ल्यांची झडटी करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ताच्या हुजीर ताच्या येण्याची रायाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दिता म्हणटा सांगपाक. हांव तुका ताकीद दिता सांग कितें